सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि वळपंचीस तावन 30 आणि 7 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 10 and verses 25 to 37. मोग सस्निक जिविताची वाट. एक दीस शास्त्रां भितर लेखलो उठोन जेजूची परीक्षा करचे इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री सस्निक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? जेजून ताका सवाल केलें, नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण तो आपलें सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोको देंवन वेताना सोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचें सगळें नागयलें, ताका मारून घाय केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक येजक तेच वाटेन देंवन वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतच रावलो. तेचपणी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक सामार्यागार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागीं सरन ताज्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करचिताय तें फाटी येताना हांव तुका फारीक करता. ह्या त्यागां भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता? शास्त्रान जाप दिली, ताची दया केली. तो जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. वच आनी तुंय तशेंच कर. जें कितें जेजू सांगता तेंच करून कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. भाव विक्रम हांगा देवाचें उतर दिवन आसतना वडोल भाव प्रकाश आयलो म्हणजे सरशी फाटल्यान म्हणालो, फादर थंय एक ओमनी नंबर सांगून 1186 लायट ऑन आसा, तिका सांगा म्हणून. जायत मागीर एनावन्स करता म्हळें. कंडी जावन त्या ओमनीचो लायट ऑन आसलो, दुसऱ्यांनी पळयला. तुमी न्ही तरी आनी कोणी? म्हाका कित्याक पडलो? कोणाचें गी ओमनी, कोणाचो गी लायट, बॅटरी डावन जाल्यार म्हाका कितें? पूण ह्या भावाक आनी एका भावाची कितें आसली? दया आसली, मात्र न्ही बिरमत आसली. काल रातीन ती तशें जालें. काल एक ओमनी हेडलायट ऑन आसलो आनी भाव स्टॅनी म्हजे सशीन धांवन आयलो. म्हणलो, फादर नमस्कार, नाजाल्यार सांजे 4 वरार बॅटरी डावन जायत जाल्यार मागीर गाडी स्टार्ट जायना. जायते अनावन्स करता. मागीर परतून तो त्यो म्हणालो, ना ताका कोणाक कळ्ळें खंय गेलो खंय ऑफ केलो. धांवन आयले भाव सांगूंक, नाजाल्यार सांजे 4 वरां कितें जाता? हाजे पयलीं तुमकां हांवें एक दाखलो दिल्लो. एका रितीन आमचो भाव पियूसान ताचे कुटाम आसतलें. तुमी सकट गेल्यात. हांव ते CC कॅमेरान पळोवन आसा. गाडी मुखार फाटीं वयर पोंदा लोटतात 4-5 जाण. स्टार्ट करूंक स्टार्ट जायना. कित्याक तांचो लायट ऑन आसलो आनी बॅटरी सगळी डावन जाल्ली. तक्षण म्हज्या मतीन थंय घालें जेजून. आमच्या भावा रावणीन कुयेट तावन एक तसल्या परिस्थितींत एक
स्टार्ट जंपरान दिला म्हाका. हां ते खंय आसा म्हूण तक्षण दाखयलें. धांवल्या वचून ते स्टार्ट जंपर आमी फिक्स केले आनी स्टार्ट कर म्हण तक्षण स्टार्ट जाली. सगळ्यांक संतोश जालो. गाडी चालू करून गेले. काल सांजे हांगा सगळें हॉल हो भाऊ आज पयले वर्सा वाचलो भाऊ ऑजवर्ड ताची पत्नी शांती आनी तांचे बाळ अलिशा जाण नासली. तांचे सांगता आनी दुसरी भयणी आसल्यो. पावस आयल्यार ती पाटी रावन जाणी. मागीर एका सत्रेंत त्या गांधी बस स्टॉपार उबी आसली. एका सत्रेंत फॅमिली कोडे फॅमिली अम्ब्रेलांत. मागीर आमच्या स्टाफाची शारांत तेन्ना येता न्ही त्या गाय एका सत्रेंत आसात. तांकां कार रावन भितर बसून मुल्की बस स्टँडांत सोडून आयले. आज सकाळीं सकाळीं भाऊ एंड्रू म्हणालो आमचे भयण डॉटी उपरांत उप्पिना उरी नाल्ली उप्पिना नीरी नाल्ली अर्दें भिजलां खंय आनी रस्त्यार उबें आसा. कार रावन ताका कारार आपोवन हाडलें. वय मू आज कित्याक आसले दाखले तुमकां हांवें दिले गी बऱ्या समार्य घराची आज ओपार आमच्या दोळ्या मुखार आमी दोळे सण्ण पळयल्यार परत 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 आमकां जिवी जिवी दिसता. आतां बरो समार्य घर कोण गरजेंत आसा म्हूण गुगलान सोदून वचनाका. कोण गरजेंत आसा म्हूण सोदूंक गुगलान सोदून वचनाकात. कित्याक आमच्या भोवारी आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या भोंवतणीच आसात. देखून आज ही ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो करून कितें आमी जोडी येता म्हणल्या भशेन समजून घेवया. ल्हान ल्हान करण्यो आनी तुका व्हडलें ना न्ही गे. पूण ह्यो ल्हान संगतींनी आमी वचता न्ही गे माथेवाच्या वांजलांत आवस्वर 10 आनी वर्ड 40 आनी 2 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 42 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 10:42 आणि जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सुख आसना. ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो आमकां पूण जोड दितात. कितें जोड दितात पूण. आनी हें पूण आमकां खंय व्हरता सर्गाक व्हरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 10 वळ 25 ते 30 आनी 7 पर्यंत वयर कितें बरयलां ती ऐका. लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37 वयर कितें बरयलां. मोग सासनीक जिविताची वाट. कितें जावन आसा सासनीक जिविताची वाट. तुमी म्हणटा तूं जेजू सासनीक जिविताची वाट वय मू. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर कोरो मोग नीज मोग अपरिमीत मोग जेजू सारको मोग. कितें जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या सासनीक जिविताची वाट जावन आसा. आज आमी काल रितिऱ्यो करन नियाळ करन आमी भावार्थ दवरून बसल्या जायना. मोगाच्यो करण्यो सासनीक जिविताक वाट. देखून एकलो शास्त्री येवन जेजू लागीं विचारता. कितें विचारता ऐका. एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक संवसारी जिवीत जोडूंक जायत्यो कुतांत्र्यो आसात मनशांच्यो. आनी सबाज जाण आमी संवसारी जिविता खातीर जिवन आसा. संवसारांत कशें जियेचें संवसारांत हांवें कशें कमायचें न्ही. संवसारी वाटो देखून कावन्सिलींग कोण दितात संवसारी वाटो तुमकां दाखयतात. पूण जेजू कावन्सिलींग दिता तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीची वाट दाखोवंक. व्हडले बाबा विक्रमान सांगलें कावन्सिलिंगाक म्हणून तुमी सोदून वतात मनशांक न्ही. पूण जेजू अशें आयल्या ताजे उतार आयकून ते स्विकार केल्यार आमकां खंयची वाट उक्ती जाता सर्गीची वाट उक्ती जाता. मात्र न्ही तुज्या सर गरजां ती तो तुका पावता. जेनियेच्या पयणार सोमिया म्हजो करमगत जेनियेंतल्या हरी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जेनियेच्या पयणार सोमिया म्हजो करमगत जेनियेंतल्या हरी एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. देखून आतां ऐका एकलो शास्त्री जेजूची परीक्षा करचे खातीर जेजू अशें येता आनी म्हणटा मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक. पळया तो एकलो शास्त्री
संवसारी जिवितांत तो शास्त्र जाणा जावन जानवाय आपणावन जावं परत ताजो दिसपडतो ग्रास ताजें जिवीत संवसारी जिवितांनी जोडलां. पूण ताजें सवाल संवसारी जिविता विशयान न्ही, ह्या तात्कालीक जिविता विशयान न्ही, क्षणीक जिविता विशयान न्ही, थोड्या काळाच्या सुखाच्या जिविता विशयान न्ही, शासनीक जिविता खातीर जोडूंक हांवें कितें करीसय. तें जोडूंक हांवें आनी तुवें आमी कितें करीस, हें सवाल तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कंसाच जाय आसा. संवसारांत आमी हें करूंक तें करूंक, हें जोडूंक तें जोडूंक, कामावंक या ग्रेस्काय आपणावंक या, कितें जागो आमच्या नांवार करूंक, तें आमी वाटो सोदता न्ही. शासनीक जिविताची वाट सोदा. कितें करीत जाय म्हणटा जेजू कितें म्हणालो. जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा. वाटो दिल्यात, नियमशास्त्रान दिल्यात, धर्मशास्त्रान दिल्यात, पवित्र पुस्तकांत वाटो दिल्यात, सर्गीच्या शासनीक जिविताचे वाटो दिल्यात. कितें सांगता तूं तें कशें समजताय. आनी कशें तुका समजालो. तूं शास्त्री न्ही. शास्त्री म्हळ्यार शास्त्रदल्ली निपुणा, शास्त्रदल्ली प्रवीणा, शास्त्रदल्ली कलितव न्हू. समजता तुमकां. शास्त्री म्हळ्यार नांव न्ही. शास्त्रांत सा पावलो धर्मशास्त्रांत प्रवीण वयमू, निपूण वयमू, जनारी वयमू. तर तें धर्मशास्त्र तुका कितें, ती नियमां कितें सांगतात. ताणें जाप दिवन म्हळें, ताका सारकें कळीत आसा. जेजून ताका शिकोवंक ना, ताका सारकें कळीत आसा. हांगा सबारपटी देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका सारकें कळीत आसा. आमी परत परत विचारची गरज ना. कितें बरें कितें वायट, कितें तात्कालीक कितें क्षणीक, कितें शासनीक म्हणलें तुका आनी म्हाका कळीत आसा. देखून ताजे तावनूच जाप काडयता जेजू. आनी कितें म्हणलें ताणें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या सक्तेन, आनी सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान. पळया काळजान, आत्म्यान, सक्तेन आनी मनान. खंयचें सोडलां गी. आनी जायते पटी तुमकां सांगलां सगळ्या मनान म्हळ्यार समजोन, खरी समजोनी जानवायन, स्वताची, खऱ्या निजा देवाची, सर्गीच्या राजाची, जेजू विशयांतली, पवित्र आत्म्या विशयांतली, धर्मशास्त्रा विशयांतली जानवाय. देखून आमी जायते पटी आमी सांग जानवायेन तुज्या बोर मोनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवायेन तुज्या बोर मोनाक म्हज्या कोरपेन. आनी सगळ्या काळजान म्हळ्यार काल हांवें तुमकां शिकोवणें सांगलां. सगळ्या काळजान म्हळ्यार तुजें काळीज कोणाक, तुज्या काळजान पयलो जागो कोणाक, तुज्या काळजांतली बोगणां कोण्या विशयांत, चिंता कोण्या विशयांत. देखून बापाय वर निसड, आवय वर निसड, बाबा वर निसड, भयणी वर निसड, बेल्या वर निसड, म्हजो मोग करी नाय तर म्हजो अशीच सांग तूं. काळजान म्हळ्यार पयलो जागो ताका. देखून ओडोली अर्गान दिताना बाबा मात्यासान जावं दी, बायेन आमच्या जुलियानान जावं दी, आय लव यू जीजस. इन द प्रेझन्स ऑफ दीस होली कम्युनिटी आय से आय लव यू जीजस. कितले पटी म्हणलें ताणें. आयको ना तुमकां. हांगा आसलेल्या सगळ्यांच्या समोर हांव उक्त्यान हांव परगडटां आय लव यू जीजस. म्हणल्यार सर्त पयले जागो काळजान कोणाक दिला, ताज्या बायलेक गी, भुरग्याक गी. खाली आमी आयकली साक्ष बरी साक्ष भावा जेवणाची वयमू. सगळो सामान काडून सगळ्या टेम्पार घालून आयलात थंय फ्लॅटान घाल्यात. आनी की सेटींग जावना. सेटींग तूं कर, हांव काळजांत कोणाक जागो. तुमी आसा जाल्यार सेटींग कोणाक सोडूंक आयल्यात हांगा. तुमी हांगा आयली तेंच कारण आयल्यात. आज तुमकां कामां आसलें, तुमकां जायत्यो जबाबदारी आसल्यो, पूण त्यो कोणाक सोडल्यात. संवसारी मनशांक सोड तुमी आयल्यात वय मू. काळजांत जागो. सगळ्या काळजां म्हळ्यार तो सगळो दीस वडो सोड्या सांगलें न्ही. सकाळ तो सांज मुसार जाल्यार आनी जुलियाना बायन म्हळें घरा आसल्यार म्हणजे खामूच म्हाका आयकूंक सोडिना. हांगा आसल्यार सकाळ तो सांज मुसार कामाची चिंता ना, रांदची चिंता ना. खंयची कोणाची. तसलो मोग तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत, सगळ्या काळजांत म्हळ्यार, सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार तांकताना थांगताना न्ही. आमी हांतुळणार पडटाना, हात पांयक बोळ आसतना, भलायकी आसतना, तांकताना. पेद्रू सांगू ना गे, तूं तरणाटो आसतना तुका जाय थंय
पूण तूं म्हातारो जाता तुका खंय वचोंक नाका थंय दिसता तुका सगळ्या तुज्या सक्तेन म्हळ्यार तशें आज म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट आसा कानांक बरें आयकूंक म्हाका कळटा तोंडान म्हाका उलोवंक जाता म्हज्या हाता पांयांक बळ आसा म्हाका चलोवंक जाता म्हळें न्ही वडोल बाबा एरोबाटान येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या म्हणून सुरू केलें पावस येवं दी आनी कितें येवं दी न्ही कालिया बाबा जेवणाक बायलेन म्हणून पावस येता पावस न्ही येता उजो न्ही न्ही म्हळें गी ना पावसांत आयल्यार हांव खाली भिजता उज्यांत आयल्यार हांव लासता वय मू पावसूच न्ही उजो न्ही न्ही म्हणून आयलो गी ना आनी येताना हांवें पळयलें पॅण्ट बरें मापटून चड्डी करून आयिल्लो तो आनी माथ्यार केस ना जाल्यार केस बित्ता म्हणली हे ताका कंत ना माथें बित्ता म्हूण टोपी दवरून आयिल्लो पूण आयला गी ना सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो हाच्या पयलीं तुमकां हांवें दाखलो दिला साला दिल्या येताना घरच्या ड्रेसार ती येया थंय वचून बदलून तुमी सोम्याच्या पांयां तळा न्हेसून बसा सांगून हे बेन्नी भाय म्हणाली बरें सांगलें पावता तशेंच करता म्हणाली पूण येताना पळयताना ती भिजोनूच येता सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो भाव भयणीन सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया नाका गळा जेजूक मेळूंक नाका गळाय नाका तशें म्हणटा काल आमचो भाव रिची भासातान देवला धांवून येता खंय फाटल्यान शारान कारार येता वो धांवून येताना अंकल कित्याक तूं धांवून येताय भिजोन येताय म्हणटाना भितर आयला आनी माथ्यान पुसता खंय छत्री नाय छत्री आसा बॅगांत आसा म्हणालो खंय छत्री आसा छत्री घाल्या बॅगान दवरूंक गी देवान छत्री दिल्या बॅगान दवरूंक गी छत्री दिल्या खंयचें गे काजें ओजाऱ्याचें एरीक ओजाऱ्याचें पोद आसा न्ही गे सिरंदरचो पावस येता छत्री नासतना म्हणून पूण आमकां सिरंदरचो पावस येवं दी कांय येवं दी कितें येवं दी छत्री नाजाल्यार की काणगे आतां कितें तें रेनकोट आनी कोट रेनकोट म्हळ्यार कितें अर्थ कितें पावसाक घालूंक मात तो कोट न्ही तुज्या रेस्पेराक रेस्पेराचो कोट सगळ्यां कडेन आसा आनी मरणाच्या कोट रेडी दवरला पूण जेजू अशें येताना रेनकोट मात आमकां नाका न्ही सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो हांव कितलो पावस आयल्यार रेनकोट घालना आमी भिजोन आयल्यार भित्ता हे कोट मात पळया न्ही देवान दिली जानवाय वापरा सगळ्या मोनान सगळ्या काळजान सगळ्या सक्तेन आनी सगळ्या आत्म्यान आत्तां गायलें न्ही आत्म्या मोजात हदी जायनाका खाय भिये तुज्या आत्म्याक धैर्य दिजे तुवें व्हडले एका बाबान कालच्या शिकोवण्यान ताका कळलें ल्हान ल्हान संगती ती बाबा मात्यासान सांगलें न्ही ल्हान संगती ती पवित्र आत्म्याक उलो मार कितें नेसाचे पवित्र आत्म्याक उलो मार केन्ना बैसराचे पवित्र आत्म्याक उलो मार कोणाक मेळाचे पवित्र आत्म्याक उलो मार कितें हांवें खायचे जेवीचे पवित्र आत्म्याक उलो मार सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तुज्या हर एका चटवटिकेन तुज्या हर एका सालसंपणेंत पवित्र आत्म्याक तुजो आदार जावन घे तुका आत्मो जागयता उठ आनी वस कोणी तुका साळयता पावस येता तुका कितें वसा दिता गे तुजो आत्मो सांगता उठ सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तशें तुजो आत्मो तुका प्रेरण दिता तुजो आत्मो तुका आनी चड आनी चड तुजें उर्बा उमेद वाडयता चडयता पूण आनी एक आत्मो आसा तुका कितें करता हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत वसवर 4 आनी वळ 4 आमचे भितर आसा तो आत्मो संवसार असल्या आत्म्या परस बलिश्ट म्हणटा सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार अशें खंयच्याय बऱ्या कामाक जेजूस अशें येताना ह्या पवित्र आत्म्यान तुका म्हाका आमकां धैर्य दिजे बळ दिजे प्रेरण दिजे आनी आमकां जागयजे उठयजे आनी हाडयजे ऐका जॉन 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कापाटी प्रावाद्यांचेर जैत वेल्ली जबार आसात कापाटी पावसाचें नीप दितात आवराचें नीप दितात कालेकली ती बायल निर्मार जाता
म्हाका आदल्या राती म्हाका फोन करता, फादर रेतीर आसा गी, आसा बाये न्ही येवंक जाता गी, येवेत बाये थंय तुवें मार्ग घेता हांगा आमचा काही येना, वळो येना, आवरी ना, पावस येना, ये बाये म्हणलें. आयिल्ली काल आत्मा तुका प्रेरण दिता. पण हांगा देवाचें उतार आमकां जागयता, कितें म्हणून तुम्ही देवाच्या घराण्याची, आमी देवाच्या घराण्याची, त्या कापटी प्रावाद्यांचे, देखून संवसारांत जायते कापाटी प्रावादी आसात. तुमकां रावोवचे, तुमकां निभा दिवचे, तुमकां बेश्टोवचे जायते आसात. त्या कापाटी प्रावाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रासड बळादी. खंयचो आत्मा आमकां जागयता. खाली बाबा जेवण हांगा साक्ष दिता सांगलें न्ही गे, म्हाका पवित्र आत्म्याचे देणे मेळिल्ले उपरांत तर बॉम्बे रावंक नाका, अवकाश मेळिल्ल्या वेळार तो धांवून येतालो आनी गांवाक आयल्यार सिधा शुक्राचे शनिवारचे रितीर एकांक सुखान येतलो. आत्म्याचें प्रेरण सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार अर्थ तो बा. म्हज्या जेजू खातीर म्हज्या काळजांत आसात कितें उमाळे, म्हज्या जेजू खातीर म्हजें मन आशेता, हांव आशेता रावंक सौम्या तुज्या गोपान, हांव अत्रेकता आयकूंक धनिया तुज्या उतरां. ये सौम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या काळजान. ये सौम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर. काल हांगा रितीर जावन जाणना न्ही पुराय भाऊ ऑजवर्ल्ड न्ही, ती म्हाका मेळूंक आयली. हांवें सांगलें वचून 1 वर्स जालें गे बाबा, ना फादर 10 दिसांची हाजी कली रजा, ईदाची रजा मेळ्ळी. 10 दिसांची ईदाची रजा मेळ्ळी आनी धांवून आयला तो. ह्या 10 दिसांनी म्हाका शुक्रार शेनवार पुरो शुक्रार शेनवार कितले मेळटात. जेजू सांगाता रावंक, म्हज्या कुटुंबाक सांगाता घेवन रावंक हांव आयला म्हणालो. 10 दिसांच्या रजेर खाली ह्या उद्देशान सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान म्हळ्यार हें भाव भयणीनो, सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान म्हळ्यार हो अवकाश तुवें जोडचो, ह्या संदर्भाचो तुवें उपयोग करचो जेजू खातीर. मात्र न्ही आमी पण तुमचे बरी मनीस न्ही, आमी चिंतताले काल काही लोक आसचो ना म्हणून. जेवण 120 आसलें आनी 100 पुरो म्हळें, हांगा पळयतना 130 आसा. आनी कालची परिस्थिती पण पावस येता न्हू, आनी म्हाका आमचो एकलो हो आसा हांगा पत्रकारता जर्नलिस्ट आसलो न्यूज दिवंक. जॉन हांव म्हणालो पावस 10 तारीख न्ही 19 तारखे मुसार मुखार येता म्हणून. आमचो जॉन हांव म्हणालो. देखून हांवें सांगलें आज 150 जेवणां नाकात, 130 पुरो म्हणटाना हांगा वडल तो शिकोवन जाताना तांकां 150 लोक आसा. मागीर ताका पाठी पोरून घेवन सांगलें नाका सोड हाड म्हणून. पळया न्ही पूण तुमची उर्बा पावस आसूं दी, गडगड वारें आसूं दी, वडलो दिलपीन बाय सांगलें न्ही गडगड्यांतलें जगलांतलें वाऱ्या वादळांतलें उज्यांतलें जीवदाळ्यांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें वय की न्ही. आमकां जेजू राखता म्हूण कशें तुमकांच तुमी हाडलां पळया. हर एक वर्सा तांच्या घरा उदक भितर येतलें वय म्हूण बाय. ह्या वर्सा ना येवंक ना देखून काली आयल्यान ती मागण्याक कार घेवन आजी आयल्यांत. गेला हांव तांच्या घरा 2-3 फावटी पयले. न्हंयच्या तडीरूच आसा. हांव आयल्यार सगळें उदक ताच्या घरा भितर. पूण सगळ्यांनी आयला आवरू थंय येवंक सोडूं ना जेजू. कित्याक सगळ्या तुज्या काळजार म्हणा सकते आत्म्यान तूं जेजूक सोदून येताय तर तो शास्त्री म्हणटा तुका सासणीक जिवीत बसयला. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर. पयलें सगळ्या काळजान तुजोच न्ही. ओ उपादीस तुमच्या मनांत खंयसय भाव भयणीनो. सगळ्या म्हज्या काळजान करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मनान करता जेजू, सगळ्या म्हज्या सक्तेन नावाडता जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका देनू आसता जेजू. सगळ्या काळजान म्हणा सक्तेन आत्म्यान तो जाणा. पूण जेजू कितें म्हणालो. जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप, सारकी आसा तुजी जाप. जाणवाय तुका आसा. देवाचें उतार आयकून सगळी समजूनी तुका आसा. आनी देखून तशेंच कर तर कर.
हांगा येवन आमी जानवाय जोडटा देवाचें उतर आयकून आमी कितें जोडटा हांगा पूण जानवाय आसला पावना तशेंच कर खाली जाणा जावचें आयकोवचें समजोवचें मात्र न्ही त्या प्रमाणे करचें गरजेचें देखून आमी जायते सांगना नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक तुजी उतरां न्ही तुजी खामां उलोवन दीत आज तें जायचें देखून आतां बरी आमकां बरी वापर आसा उतरांची न्ही करण्यांची तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय तशें केल्यार तुका जिवीत ससनाचें जिवीत तूं आनी हांव कितलें आमी बरें करता तितलें तुका बसयलां ससनाचें जिवीत देखून आज जेजूक वळख काडलें आनी क्रिस्ताचें म्हणलें बरें करीस खंयच्या एका म्हज्या कांतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां शिरो हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दी उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशे तुजे स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खोशे तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें जेजू सारकी जिणी जेजू सारकें मौन जेजू सारकें काळीज जेजू सारकें जिवीत तुवें आनी हांवें जियोंक तुका आनी म्हाका दिता आपोवणें न्ही कोणाय बरी कोणी लिडार म्हाका तुका आमकां नाका उडोली कोणी एका भयणी मागलें हांव भयणीन क्लारान पयलीं हांव मनशां सरशी येतालीं सलहा जोडूंक पूण आतां हांव कोणा सरशी येता जेजू सरशी येता जेजू लागीं विचारना हांव जायना जाता वच तशेंच कर म्हणटा ना आनी तूं जिवीत जोडटलोय तूं जिवीत जोडटलोय बऱ्या समारिया घराची ओपार आतां तितलें सांगल्यार तुजो मोग केल्ल्या बरी ती वाचले तुवें सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर देवाचो मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुझ्या पेल्याचो मोग कर ताका देवाच्या मोगा विशयी समजोनी आसा पयलो उपादेश ताका बरो कळीत आसा सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान बरें आसा पूण दुसऱ्या उपादेशा विशीं दिल्लो ताका दुबाव आसा जसो तूं तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणटाना कितें म्हणालो जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय वय पूण मुखार पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण म्हजो देव कोण म्हण ताणें विचारूंक ना देवाची वळख आसा पूण पेल्याची वळख ना जायते फावटी आमकां भाव म्हणी हे दोन उपादेश गरजेचे हांवें उपादेशा विशयांत शिकोवन दिता तांकां दाळ्यान सांगचें ह्या उपादेशांत 8 आपूण आसा खुरीस 3 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या देवाक संबंद जाल्ले उरिल्ले 7 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले उबोगांस आनी आडवोगांस ह्या कुर्सांत 8 आपूण आसात हे 10 उपादेश आनी हे 10 उपादेश घाल्यात 2 उपादेशांत खंयच्या उपादेशांत
देवा समोग आनी पेल्याच्या. आनी हे दोन उपादेश घाल्यात एका उपादेशान. खंयच्या उपादेशांत? जेजून दिल्या त्या नव्या उपादेशान. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. सगळे नियम शास्त्र कशें एका उपादेशांत हाडून दवरलां पळय ताणें. जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केलो की ना? केला की ना? जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. देखून हांव आनी म्हजो देव म्हळ्यार पावना. देखून तो शास्त्री सरता तरी म्हजो पेलो कोण? साबारपणी पेलो कोण म्हणटा ना न्ही. म्हज्या कुशीन आसलो पेलो म्हण चिंता आमी न्ही. पेलो कोण? एक बरी वपार जेजू दिता. कसली वपार? जेजू ताका जाप दिवन सांगी वयर बरयलां कसली वपार? बऱ्या समारिया घराची वपार. समारिया घराची वपार न्ही, बऱ्या जुदेवाची वपार. जेजू आयलो समारिया घरां खातीर की जुदेवां खातीर? कोणी नातलो जुदेवांक पैकी बरो. पळया देखून हांगाय आमी सांगतना बऱ्या क्रिस्तांवांची वपार म्हणूंक जायना. बरो क्रिस्तांव म्हणल्याची वपार म्हणूंक आमकां अवकाश. देखून आमच्या मुखार हांगा जेजू बऱ्या अक्रिस्तांव भावाची वपार हाडटा जावंक पुरो. देखून बऱ्या समारिया घराची वपार. आनी जेजू कितें म्हणटा ताका? जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. वास्तवीक न्ही. आतां आमी तीस 1000 जाणांनी आमी सेमिनारींत आसतना वचून नाटक करून दाखयला. कितलें नाटक बऱ्या समारिया घरा विशयांत. एकलो कात्याचेर बसून येता. कात्या म्हळ्यार मनीस बाग घेवन कात्या जाता. ताच्या फाटीर एकलो बसता आनी ती दोग जाण ते जाण येतात विल्ला आनी ताका मारतात आनी बरें एक्ट करून पडटा आनी कालेलो रंग घालतात. सिनेमा पळयला तुमी? बरें बंडाल वय की न्ही. पूण देखून हांवें ह्या शिकवणेच्या सुरवेर थोडे दाखले दिले. ती एक वपार मात्र. तुका आनी म्हाका आमकां एक रुजवात या कितें म्हणटा तुका म्हाका एक दाखलो मात्र. पूण असले जिवितांत आमच्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असले जायते संदर्भ तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार. पूण आजकाल आमी कितें पळयता? कोणाचें एक्सिडेंट जाल्यार पयलीं ताका लुटतात वय की न्ही. ताजी पर्स, ताजी कितें चेन, ताजी कितें वॉच, ताजी कितें मोबायल वय मू. पळयला तुमी रस्त्यार हायवेर खंयच्यो गाडयो, माशलेच्यो गाडयो आनी काले कुंकडाच्यो गाडयो वय मू. या खंयच्या फळ वस्तूंच्यो रांदवेच्यो गाडयो एक्सिडेंट जावन पडल्यार कितें जाता? गाडयेंत भितर आसल्यांक कोणी भायर काडिनात. माशले हारयतात, कुंकडां हारयतात, एपलां हारयतात आनी काले तरकारी हारयतात वय मू. भाजलें थोड्यांक कांय मेळना जाल्यार काले फोनार काले तांकां युट्यूबार अपलोड करूंक. आज हे मोबायल येवन सगळं पाड जाला. मनशापण गेला. देखून जेजू बरी वपार दिता बऱ्या समारिया घराची. एकलो मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. वास्तविकान सांगलें वाजपिते. कितलो लोक आमी थोडे फावटी आमी बिरमत पावता. थोडे फावटी जागृती आसाची. रातीन तूं एकलोच येताय कोणगी तुका रावयतात आनी तूं म्हणटा वो कितें म्हणटा पापारी आनी काले वाटसोरी पयनारी न्ही. तांचे प्लॅनी आसा चोरांची. एकलो रावयता तूं भितर येवन तुका मागीर सुरी दाखयता. ह्या तुका तुज्या तोंडार कितें पावडर उडयता. ह्या कितें तूं आल्यान कितें हाडलें तें तुज्या तोंडार दवरून तुजी मोस सुकयता. मुखार ताजें गँग रावल्लें आसता. पूण काल सांगलां हांवें सरपा बरी बरो एक व्हिडियो पळयला हांवें. तरणाटेन चेडूं व्हडल्या ऑफिसान काम करतना ह्या कॅबांत बसता आनी कॅबांत बसतना तें GPS ताका घालूंक सांगता. वो ताका खंय खंय व्हरता. त्या धाल्या चेडवाक डावट जाता आनी चेडून कितें करता मोबायल काडटा. ताणें ताज्या बापायक रिंग केल्या बरी करन डॅडी
तूं पोलीस स्टेशनांत आसा की ऑफिसांत आसा की भायर सरलाय अळे हांव ट्रॅव्हल करची गाडी पोलीस स्टेशनच्या मुखल्यान पास जाली डॅडी आनी थोड्या वरान हांव घरा पावता डॅडी पुराय एक्टींग मागीर म्हणटा तूं एनकावंटरांत तांकां काडले की शूट करून मारले की डॅडी म्हण विचारता त्या दळ वयलो कालू बोलू जाता ह्या चेडू असो बापय एनकावंटर स्पेशलिस्ट मात्र न्ही हांव आसले गाडयेचे GPS धाडटा लोकेशन धाडटा तूं म्हाका ट्रेस कर म्हण परतून बापा एक पळया 17 म्हळ्यार साबार पटी आमी कितें आमी पापाची पूण हातूंय तुका जाय जाणवाय 17 कॉशन म्हणटा आमी पण हांगा तशें न्ही तो जेरुसलेमांत समार्याक वेताना खंय येताना तो सोरांच्या हातान सांपडटा आनी कितें करता तांणी ताचे सगळे नागयले ताका मान गाय केले आनी अर्ध जीव करून ताका सोडून गेले कसल्यो न्ही परिस्थिती असल्यो परिस्थिती आमच्या जिवितांत ना न्ही तसल्यो तेजे म्हण ना भाव म्हयने तसल्या परिस्थितीक आमी राखाचें म्हणना आमी वचून हिरो जावची गरज ना देखून तुज्या म्हणजे आमच्या भोवारी आसल्यो हेर संगती म्हणचे हांवें तुजी सावय ती कश्टां ताकूच नात आनी तूं बरें करून मोबायल पुसता हांगा एक बरो समार्याक मागीर तूं उठचें मोबायल दवरचें तुज्या आवयक कसून कुंभ करची ही बरी करनी साबार जाणां कित्याक कळना धाकटे पुरो आमकां कोणी एकलोच थंय काम करनासा आनी तूं बरें खाली आसाय तुजें काम सोडताय वचून ताका तूं कुंभ करताय बरो समार्याक जाताय तूं हरी एका ल्हान संगतींत देव तुजी आनी म्हजी आमच्या मोगाची परीक्षा करता मोगाची करनी उलोवप कितें वाचलें परत वाचतें मातें वसवांजला वसव 10:40-2 आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें म्हजो मोग करता देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता उण करची गरज ना शेळें उदक दिल्यार शेळें उदक दिल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना हिंगी पयलीं आमच्या घरा मुखल्यान मेताना आनी पळय नागेऱ्यांच्या वल्लार पारेर ते नीर कोरले म्हणटाना आमी गोड आनी उदक दितले हांगी ना आतां हिसारा मेळटाय तसली आसली परिस्थिती कोणीय तो जावं दी वाट सूर्य आयिल्ल्या वेळार न्ही आमच्या जालांतल्यान वताना रावून गोड आनी उदक पिवन येतले वय मू न्ही आमी कोणाच्या घरा मुखल्यान गेल्यार आमकां दितले की ना आतां परिस्थिती गेल्या कोणी येता जाल्यार आमी वचून भितर बसता तो वचून दी म्हणून ताजो प्रतिफळ ताका सूख आसना देखून आज आमी आमची डायरी बरयन दवरची कितलें बरें केलां म्हणून आनी कितलें बरें करचें अवकाश तुका म्हाका आमकां आसात देखून जेजून म्हणान न्ही म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हाना भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी पूण ह्या संगतीन हांगा येवन देवाचे उतार आयकून जेजू समोर करतले जायत्या भाव भयणीन हांगा आसले तुमी हर एकलो मनीस हांव उक्त्यान सांगता खरें बरें समार्या घरा बरी तुमी कितल्या जाणांनी हात उखल न्हू हेरांच्या गरजान पावल्या कितल्या जाणांनी मोगाची सेवा दिवन तुमी आसात कितल्या जाणांनी त्याग करून हें तुमी देवाचें काम मुखार सुन आसात आमी पळयता न्ही पटल्या 2-3 म्हयने येता हरे का शुक्रार शेनवारा ओ त्याग न्ही आसतना ओ मोग न्ही आसतना आनी कितें परते शुक्रार त्या भयणीन आमी नवें घर बांदलां फादर हांव सोयऱ्यांक आपोवन आनी कोणाक आपोवन आमकां जेवण दिवंक नाका फादर हांगा आसल्या क्रिस्ताचें म्हणल्या समज एक कोटांत आसल्या भाव भयणी सय आमकां जेवंक जाय फादर म्हणून त्या भयणीन लिनान आनी कुटुंबाच्यांनी अशें देखून हांवें फुडें सांगिल्लें तुमकां उड आसा सगळी वेन गॉड ब्लेसस यू फायनान्शियली डोंट इनक्रीज युअर स्टँडर्ड ऑफ लिवींग इनक्रीज द स्टँडर्ड ऑफ युअर गिवींग देव तुजेर म्हजेर आमचे आशिर्वाद घालतना आमचें लिवींग स्टँडर्ड आमी वाडोवचें सोडोवचें न्ही आमचें गिवींग स्टँडर्ड आमी वाडयचें सोडयचें कित्याक ज्या मापान आमी दिता त्या मापान
ऐकायला म्हणून लुकास वांजेला वसवर 38 लूक चॅप्टर 6 वर्स 38 देखून आम्ही उदारपणान दिताना देव आमकां उणें करिना खंयच्याच उणें करिना भाव भयणी नाही का लूक चॅप्टर 6 वर्स 38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले बोरत्या मापान दितेले दामून दितेले हालोन दितेले आनी बरोवन ओमताशे मेसून तुमच्या लेसान घालतले म्हळ्यार बसयला ज्या मापान आमी दिता ओमकार ज्या मापान तुमी मेसून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी आमी मेसून सुरात केले आमकां सुरातीत मेळटात भाव भयणीनो आमी सुरात करून गेल्यार आमकांय मेळचे सुरातीत पूण आमी एकदम कितें म्हणटात दादोशी जाल्यार आमकांय मेळचे दादोशीच एकदां सांगलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता तशें म्हणटाना फाटल्या 2 दिसां पयलें हांगा मागण्या येतले एका भावान एक ल्हानसो रिक्वेस्ट केला वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत कोणाय कडेन फादर तुमी सांगा कोणाय कडेन आसा जाल्यार ती कुमो करूंक जाता जाल्यार कांय सारू ना पोरनो सोफा आसा जाल्यार पोरणे फर्निचर आसा जाल्यार आमच्या घरांत दवरूंक कोणाय कडेन आसा जाल्यार तिके इसान सांगा म्हणून हाज्या पयलें तुमकां कळीत आसा गी हाज्या पयलें सुमार वर्सां पयलें हांवें सांगिल्लें कोणाचें पोरणें घर काडिल्लें नवें घर बांदतना तांचे नळे आसले वय गरजेवंतांक तांणी दिल्यात गी ना वय की न्ही तांचे कितें रुकाळ आसलें गरजेवंतांक तशेंच आतां हांव उलो दिता कोणाय कडेन आसा आमकां गरज ना पूण गरज आसले आसात वय कोणी जाल्यार विन्सेंट दे पावलाचे आसात वय तशें तुमचे कडेन खंयचेय तुमकां नाका जाल्ले आसा जाल्यार आमकां कळया हांगा आमी सांगया आनी कोणाक त्यो गरज आसा तांकां दिवया बरी करनी वय की न्ही वय की न्ही कितल्यो बऱ्यो करण्यो करयत मौन आसा तर मनसिद्ध जाल्ली मौन आसा तर वाट आसा आनी वाट खंयची जिविताची न्ही सस्नीक जिविताची एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट म्हज्या जिविताची एकच तो वाट म्हज्या जैताची एकच तो वाट एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच तुम्ही जाणात वो भाव जोसेफ थंय जोसेफ क्रास्ता स्नेहालयांत वय जायत्यांक रस्त्यार आशिल्ल्यांक गत आदार नातल्यांक भीक मागतल्यांक आनी घर सांडून अनाथ जावन आशिल्ल्यांक थंय आपोवन व्हरून बरें तांची हें सेवा कर वय तांकां मागीर कळल्यार खंयतावन म्हणून तांच्या घरा फाटीं पावयता मात्र न्ही हर एक दिसा थंयसर मात्र वेल लोकांक सयत वेल लोकांत आसल्या सर पिडेस्तांक हर एक दिसा स्नेहालया ती जेवण दितात वय वय की न्ही तुमकां खबर आसा आमचे कडेन जायत्यो वस्तू आसात आमकां गरज नात थंय दुबळे धाकटे आसात तांकां दिवंक आमी सकता घेना दिव्येत घेना देखून आज भाव भयण आमच्या दोळ्या मुखार आसात सामाऱ्या घरा बरी कोणाय पडुल्लो मारुल्लो अर्दो जीव काण रस्त्यार उडयल्लो आमी सोदची गरज ना आमच्या मदेंत कितले जाणां काल तर मागण्या आयली म्हणाले फादर कोणीय दुबळी आसा गरजेवंत आसा जाल्यार आमी इल्ली कुमो करूंक सोदता तिंच जावन म्हणटात तुमचे कडेन दिता नांव नाका तुमचें नांव नाका जाल्यार म्हजें नांव सांगून दिता म्हळें हांवें बेस्ट म्हळ्यार सर्त नांव नाका आमकां पूण गरजेवंतांक एक तांच्या गरजेंत आमचो इल्लो आदार आमची इल्ली कुमोक जायत्यांक हांगा तशें नांव सांगनासतना ह्या कोणें दिलां म्हूण सांगनासतना जायत्यांक ती गरज तांच्या गरजांत आमी पावल्या पावूनच आसा हें मौन जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें आनी ताका मारून सोडलो आनी पडुल्ल्याक पळयता कोण पयलीं आयका अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतलो मार तुमकां न्ही मार म्हाका ह्या जाग म्हणून भिरांत दिसता ह्या जाग म्हणून लज दिसता ह्या जाग म्हणून म्हाका धैर्य पावना
कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत आसा एक याजक त्या वाटेन वतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतच रावलो. म्हाका कितें पडून गेला न्ही गे त्याचे उतार सांगता याजक ताका पळोवन वाटेच्या दुसऱ्याच वाटेन तो गेलो. तेच परी एक लेवी थंय पावलो. लेवी कोण सोम्याच्या सेवेंत आसले लेवी. आता याजकी सोम्याच्या सेवेंत आसा लेवी आनी तुमी गुत्ता म्हणून कळीत आसा म्हणून लेवी तांचें काम कितें लेवी तांचें काम कितें तांकां विंगड दवरलें कित्याक आटपेटीची सेवा करूंक. देखून लेवी ती पळयता आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. तोय म्हाका कितें पडून गेला. म्हजी कांय आवय न्ही भयणी न्ही बायली न्ही घोवी न्ही आमची जाल्यार आग बोंब मारता हेल्प हेल्प कोणाची जाल्यार चड दो आमकां एक्सिडेंट जाल्यार दुसऱ्यान धांवोन जेगी नाका हां आमकां उखलूंक वेनार घालून उदक दिवन व्हरूंक जागी नाका दुसऱ्यांचें जाताना. आसात बरें बरें समारीकर जायते आसात पूण आमकां कांय पडोवन वचोंक ना म्हणलें अशें ह्या जाका भाशेन लेविता भाशेनी आसात. पूण मुखार शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. पळय आनी ताका समारियागारांक खऱ्या निसा देवाची वळख ना जावंक पुरो पूण जेजू एका समारियागाराक मुखार दवरता म्हळ्यार अर्थ ताजी कूळ न्ही ताजी जात न्ही ताजो जल्म न्ही तो विसरून काडलेल्या पैकी एकलो गी म्हणलें न्ही तो मनीस मनशापणांत आसलो. देखून हांवें जायते फावट सांगलें ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज आवर रिलीजन सांगिल्लें आयकलां तुमी. ह्युमॅनिटी इज आवर रेस लव इज देखून हो ह्युमॅनिटीचो भाव जाल्यार म्हणजे ह्या रितीन जायत्या दुबळ्या धाकट्यांक ताणें म्हाका ताजो सोवेनियर दिवन गेला पोर आयिल्ल्या वेळार पळयलें कितल्या जाणांक दुबळ्या धाकट्यांक. देखून ह्युमॅनिटी म्हळ्यार मानवत्व मानवीयते म्हणटा वय कन्नडान मनशापण मनशा आसय. समारियागाराक तें आसलें देवाची वळख ताका ना आसली जावं पुरो पूण मनशाक मनीस वळख खंयचें जावन आसा तें कितें म्हणटा धर्म. आज आमच्या संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या राज्यांत आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांनी हें ना जालां. तो कितें करता लागीं सरन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. बऱ्यांतली बरी करणी तो करता खाली ते बांदता मात्र न्ही ते म्हणटा ते फर्स्ट एड दिता ते फर्स्ट एड कळटा तुमकां कितें जालें तक्षण फर्स्ट एड आमी दिचें वयमू खंय कोणाचें आतां पडलो मांडो धाडलो येदो दुंकूट आयलें फर्स्ट एड दिचें वयम कळ्ळें बांदिचें न्ही पयलीं आयस आसल्यार आयस तुवाल्यान दोन बरो दवरिचें ना खंय तें कट जालो फर्स्ट एड करिचें कळ्ळें. शेळ्या उदकांत बोट दवरल्यार रगत वळचें नाजाल्यार साकर घालिची वता वयमू गोड करूं न्ही रगत. सभा रितीन म्हळ्यार त्या घडये प्रेजन्स ऑफ मायंड मस्त गरजेचें भाव. कोणाक शॉक जालो वचून मेन ऑफ कर तूं वचून ताका धरून ओडूंक वचनाका तूं येताय ताच्यान म्हळ्यार सबार जाणांक कितें म्हणटात ह्या रितीन आमी चिंतूंक वचना. तक्षण कोणी बायन पडला तूं उडा नाका दोरी उड पयले दोरी उडोवन वयर बांद मागीर दोरी धरन जाल्यार मागीर देव नाजाल्यार दोगी गेल्यात. आतां बांयत उडोवंक वचनाका कोणी येतात गे म्हणून परिक्षा करूंक वचनाका. सबार संगती आसात भाव भयण देखून ह्या फुडां आयची शिकवण आयकल्या उपरांत तुमी येताना सोदून वचाचे बांयो न्ही न्हंयो न्ही व्हळां न्ही बांय तिळूंक वचनाका कोणी पडल्यात गे म्हणून आमी पळोवन वचाचें म्हळ्यार कोण खंयच्या कसल्या गरजांत आसा म्हणून. तेन्ना पळय तुज्या गरजांत खंडीत जावन फुडें येवन तुका पावतात. हांव हेरांच्या गरजांत पावता तर म्हज्या गरजांत खंडीत पेलो पावता. हांव सांगता न्हू फाटल्या 27 वर्सां तुमी म्हज्या गरजांत पावल्या देखून हें काम आमी मुखार सुरू व्हरता नाजाल्यार खंडीत साथ दिना. आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत ते एक म्हज्या कांतारांत आसा न्ही गे सर्गीच्या राजा तावन आयला बेसा
जेजूच्या लेंत आमी जियेवनासा सर्गीच्या राजात हांव आयलां बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवनासा स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसा सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसा सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषान पेल्याच्या गरजांत आमी पावोवन आसा सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मोन आमी दाखोवन आसा सोम्याच्या मिसावान क्रिस्ताच्या सेवकांक बरें मोन आमी दाखोवन आसा खंडीत फाटल्या 27 वर्सांत हांवें पळयलां पेल्याच्या गरजांत आमी पावता मात्र न्ही सोम्याच्या मिसावांत हात उखलून वडतो त्याग कर तुमी मुखार आयल्या देखून आज हें अशें चलोवन आसा खंयचें कांय देवान आमकां उणें करूंक ना खंयच्याय गरजां खातीर कोणाय लागीं आमी वचून मागची गरज येवंक ना हर एका गरजान देव पावता कोणा मुखांत ताच्याच भुरग्यां मुखांत देखून आमी तशें सोम्याच्या गरजान पावतो तशें एकामेकाच्या गरजान पावचें गरजेचें देखून ताणें कितें केलें ताका गाडवार बसयलो आनी एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली ही तुज्या म्हज्या आमच्या मोतिकेची जतन करची ताणें ताची जतन केली पेल्याचो हुस्को न्ही आमकां कसो जेजू कसो आमचो हुस्को आसा पळय मग तशें आमकां आसा से पेल्याचो हुस्को तिजो आसा खरी सेवा देखून ताणें सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका मोगाची सेवा हर एका शुक्रारा सोनवारा हांगा तुमी पळयतात हांगा बेजमेंटान जेवण आसा न्ही हरियपटीचो मॅक्लेटस मॅक्लेन म्हणटा फादर खंयचे कडेन ना फादर हांगा आमी आयले म्हणटा अशे भाव धांवून येतात फादर आमी हांगा आयले पावताच म्हणटाना हे हांगा भाव राखोन आसात फादर तेत्त उखलतात व्हरतात तेत्त पुराय सजयतात तेत्त सांबाळटात आमकां कांय हांगा काली हाडल्यार पुरो फादर पळया सेवा पळया तेंत थोडी आमी आसा बेजार करनाकात जेवता आनी प्लेट थंयच दवरून येता ओनी आतां केटरिंगाच्यो थंय दवरून येता ह्या उश्ट्यान थंय सोडून येता ह्या खंय आमी बसयले हांव थंयच घालून येता हाची लेख दिवंक आसा भाव म्हयनो हांवें तुवें आमी चड काण घेवन पाड केल्ल्याचे लेख दिवंक आसा बेजार करिनाकात हांगा आमच्या मदीं थोडीं आसात काडटात आनी मिंगट दवरतात आनी परतून वचून काण घेतात 2-3 पिढी जाला मागीर हांगा सेवा दितले मागीर आमी थंय वताना आमकां कांय थंय नातलें जाल्यार आमी ताजे विशयांत गन्य करूं ना पूण आमी हेरांचे आमी उपाशी रावल्यार हेरांक उपाशी आमी घालूंक नजो म्हणल्यार चिंता पेज तो जावन आसा त्याग न्ही हांव जेवता हांव घरा व्हरून की हांव गडो व्हरून दवरता तशें नाका कोणें करचें न्ही तें सारकें न्ही उरल्यार आसा थंय दवरतात आनी आतां प्लास्टिकान बांदून दवरूंक की ना अवकाश कित्याक जाणात न्ही तुमी प्लास्टीक हय भोवशा तुमी बुती हाडीची बांदून न्ही खाली आसा जाल्यार व्हरूंक मार्केटीक येताना आनी तुमी कितें व्हरीचे हां मांस हाडूंक वेताना तुमी कितें व्हरीचे पयले बरें आमकां बांदून दितले की हां कशें हाडटले आमी पेंगटा बांदूलो तूं आलो काडून दिनातले पाडले नेट्ट काडटा कोणा पे म्हणून हां ती परिस्थिती आयल्या भाव भयणीन देखून हांव कितें म्हणटा हर एकांत उदारपण मात्र न्ही हर एकांत पेल्याची गरज कितें म्हणल्यार आमी समजूची ताणें कितें केलें सत्राक व्हरून गेलो मात्र न्ही म्हणालो कितें म्हणालो आनी कांय सट्टीक
दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय ते पाटी येतना हांव तुका फारीक करतां. नेंगी पोर आमच्या बहिणीनं म्हणते हांगा बरी कर साक्ष दिली. ती मुखल्यान येताली स्कुटीचेर फाटल्यान एकल्यान येवन हांडलो, मोसनी रेडोनी बायकास. पण ताणेंच तिका उखल्लें, ताणेंच तिका हाजेर रिक्षार घालें, ताणेंच आस्पत्रेक व्हेलें, ताणेंच सगळो खर्च भरलो. मात्र न्ही कितें कर जाल्यार आदले फावटी हांगा आमच्या बाबा एंड्रूच्यानी कार एक्सिडेंट जाल्या वेळार भाव रॉनीन तशें केलें. त्या भयणीक ताणेंच रिक्षार घालें, ताणेंच थंय KMC हॉस्पिटलाक गेलें, चड खर्च ताणेंच भरलो. बऱ्या समार्याकाराची ओपार आमी काल वाचल्या पवाना हांगा गडितां आसात आमच्या दोळ्या मुखार. मात्र न्ही फोन नंबर दिलो, कितें गरज पडल्यार कॉल कर म्हणून. ह्या भावानी, हिंदू भावानी ह्या भयणीक मतीक नंबर दिलो, बाय तुका आनी कितें गरज पडल्यार म्हाका कॉल कर. कशें एक ओपार आनी कशें एक असल्यात. ती ओपार आमी वाचून विसरता, पण ही गडीत आमी वाचून विसराना. ते तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत कसता उरता आनी आमकां वाट दाखयता. तुंय तशेंच कर. जेजून कितें म्हळें ताका? ह्या ते ती ताच्या पयलींची वळ ते वयर सारकीच तुजी जाप सारकी तुजी जाप तशेंच कर. तुंय वच आनी तशेंच कर. देखून आतां निमाणे वास आनी कितें उरलां? ह्या तेगा भितर सोराच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. पळया न्ही कोण खरो पेलो. तुज्या कुशीच्या घरा रावतलो तुजो पेलो न्ही जावंक पुरो, ताका तुजी वळख ना, तुका ताजी वळख ना. म्हणटात न्ही आजकाल न्ही मॅसेज येवन आसा न्ही, मनीस चंद्राक पावला खंय ताच्या कुशीन कोण रावता ताका खबर ना खंय. फ्लॅटांनी रावतल्यांक न्ही हांगा तरी थोड्यांक तरी वळख आसा. भायल्या गांवांत अमेरिकांत कॅनडांत ऑस्ट्रेलियांत आनी तुज्या कुशीच्या घरा कोण रावता म्हणल्यार कोणाकच तांकां पडून वचूंक ना. हांगा तरी आमच्या भारतांत, ते आमच्या मंगळुरांत, ते आमच्या क्रिस्तांव मध्ये इल्लें तरी आमी पळयता. एकामेकाचो कितें सोड दवर, एकामेकाचो हुस्को, एकामेकाचो मोग. देखून काल सांग आसलें तामिळनाडाच्या चीफ मिनिस्टर स्टॅलिनान म्हळां Christians are the best integrated people in the world म्हणून. स्टॅलिनान काल एक स्टेटमेंट दिला. Christian missionaries have taught us how to live an integrated life म्हणून. क्रिस्तांवांनी आमकां दाखोवन दिलां कशें भाव बांधत्वाच्या एकवटांत जियेचें म्हणलें. पळया न्ही. तरी आमी आनी कितले मुखार सर व्हरूंक हें सत म्हणून उखलून दाखोवंक. तो कितें म्हणालो निमाणे? तांणी कितें जाप दिली? शास्त्रान जाप दिली. जाप दिली. ताची दया केली तो. देखून आमी कोणाची दया करता, तो जाता तुजो म्हजो आमचो पेलो, तो जाता तुजो म्हजो आमचो खरो इश्ट. देखून गरजांत आसलेल्यांक पावचे. देखून हांवें सभारपुटी सांगलां गरज नासलेल्यांक दिनाकात, गरजांत आसलेल्यांक दिया. आमी सभारपुटी दितना गरज नासलेल्यांक, गरजेवंतांक दिवया. गरजेवंतांत गे आमचे मदें कितलोय आसलो. देखून जाता ही समजणी कोण दिता तुका? हेच्या पयल्या वचपांत ऐका, ही समजणी कोणें मनशान दिवची गरज ना. देवाची उतारां सांगता द्वितीय नियम अवस्वर 30 आनी वळ 10-14 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 10 to 14. ही समजणी, ही जाणवाय अशें तुका तरबेती कोण दिता? ऐका. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. ताचें उतार आयकलां जालें तितलेंच. देवाचे उतार आमकां हें शिकयता. आतां हांगासर आमी आमच्या पॉकेटींतले काण दिता, देवाचे उतार काण दिता. आतां आमी बरें करूंक शिकल्या, बरें चिंतूंक शिकल्या, उलोवंक शिकल्या, बऱ्यो करण्यो आदारूंक शिकल्या, बरें जिवीत जियोंक शिकल्या. कशें? कितें आयकून? देवाचे उतार आयकून न्ही उदकान बुडोवन. बाबा विक्रमान सांगला उतार आमकां नितळ करता, उदक आमकां भितरल्या नितळ करिना. उतरां वरवीं आमी देखून कितें वाचलें? पूण ह्या पासून तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. ह्या पासत बऱ्यो करण्यो आदारच्या पासत, बरें जिवीत जिवनच्या पासत तुवें आनी हांवें कितें करूंक जाय? तुज्या सर्वेस्पराचें उतार तुमी आयका जाय. आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यात ते सर्व ताचे उपादेश देखून तुमी सोदून येतात हांगा.
देवाचे उतार ऐकून घेतात हांगा वय मग नव्यानाक येतात गी तेस म्हणून घेतात गी या बरी करून घेतात गी हांगा खाली त्या सावा सांगूक घेतात गी पण आता त्या सावांक की हांगा अवकाश ना आमी आमचे त्या सावा हाडची गरज ना सांगची गरज ना कित्याक हें देवाचें उतर आयकून आमी पाळटा तर त्या सावां नाकात बेसावां येतात बापा तुझे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगे जियोंक म्हाका आदार तुजो दे बापा तुझे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगे जियोंक म्हाका आदार खंडीत दिता बापाचें बेसांव पुताचें बेसांव आत्म्या संगे जियोंक तुका करपा मुखार ऐका सर्व ताचे उपदेश आणि कायदे पाळूंक जाय तितलेंच ताचे उतार ऐका ताचे उपदेश तुमी पाळा आणि सगळ्या तुझ्या काळजान परतून तेंच उडासा काडतात उपदेश पाळचे म्हळ्यार कायदे पाळचे म्हळ्यार सगळ्या तुज्या मध्य आमच्या काळजान आणि सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतूंक जाय तुमी धांवन आयल्यात जेजूसाची तुमच्या काळजाच्या उमाळे घेवन तुमी मन करना आयल्यात कोणी वत्ताय करूं ना देखून ह्या एका जाग्यार मात वत्ताय म्हणली कोणाकच ना आयल्यांक 17 मात आसा तितलीच हांगा येवन कोणाक वत्ताय आसा कोणाक वत्ताय ना पण आयिल्ल्या उपरांत बसून आयकता ना 17 आसा पाळटल्यात आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय देखून हे कायदे उतार आमकां व्हडलो भर न्ही आमचो भर खाडटा भाव भयणीनो हे मनशान केले कायदे कानुना नियमा रिती रिवाजो रेगड्यो बाबा बाबा आमच्या माथ्यार मुस्सो आसले वय मू आतां गेल्यात गिना हळू जाल्यार गिना खाली देवाचे उतार आमी स्विकार करून ते पाळल्यार हळू गिना कितें करीत कितें करूनच कितें बरें कितें वायट कितें उसवाडाक संबंद जालें कितें काळोखाक संबंद जालें कितें सर्गींचे रास कितें सैतानाचे रास वय की न्ही स्पश्ट पाळल्यार पुरो वा तुका चड पयस न्हय तो वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना वय देवाचे उतार मळबार सोदिनाकात खंयगी भुमींत खंयगी पृथ्वेंत आडयेंत वाताळांत सोदिनाकात ते खंय आसा रोमाघरां बरयल्या पत्रां 10:8 सांगता रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 देवाचे उतार मळबार सोदिनाकात देवाचे उतार पाताळांत सोदिनाकात देवाचे उतार खंय मेळटा म्हणून खंय अमेरिकान सोदिनाकात ऐका पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा तुजे लागीं आसा तुझ्या वंटार आसा तुज्या वंटार आसा आणि तुझ्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा आणि हेंच आमी परगट करता तें उतर पळयात हिंगी हांगा आमच्या काळजांत आसलें परत परत आमी उडासा करता मनांत आसलें परत परत आमी उडासा करता तुजे सवय आसा देखून खंय गेल्यार देवाचे उतार सांगाता घेवन वच आनी देवाचे उतार कोण देवस वय मू देवाचे उतार म्हळ्यार देवस शब्दार रुपार वय मू देवाचे उतार कोण जेजूस शब्द मनीस जालो वय मू देवाचे उतार कोण संपूर्ण सतावन पावसो पवित्र आत्मस वय मू पळया न्ही बापी पुती पवित्र आत्मो उतरा रुपार शब्दा रुपार जानवाय रुपार सता रुपार तुजे सवेंत आसा सोदून वयची गरज ना आतां फाटी पयल्या वाचपाक तो वयर मळबार ना तो वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकून पाळचे खातीर आमचे पासत मळबार वचोन तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत आमकां इतले कश्ट की पळय आमकां खंय सोदून वयची गरज आहा गे गुगलान सर्च करची गरज आहा गे आमकां हांगा बसून आयक उडोली कोणें म्हळें न्ही गे हांगा बसून आयकतना जावचो संतोश वय गे घरा बसून युट्यूबार आयकूंक सोडटा गे तुमचे फोना कोणें सांगलें युट्यूबार आयकता आयकता ना हाजें फोन ताजें फोन वय मू हांगा तुमचे फोनां तुमकां दोसता ते फोनूय दोसयना पोन्नूय दोसयना घरा आसल्यार फोणाय दोसता तर थंय कुजनान पोन्नू घालचें पोण घालचें दोसता तुमकां चाय चुय करना काय हांगा ना सकाळ तो सांज कितले आयकल्या रे आयकोवया आयकोवया आनी कितें आयकोवया म्हण जाता देखून कसलेच करना कोण आमकां आण दित कोण आमकां सांगीत पळया न्ही भाग तुजें आनी म्हजें आमचें देवाचें उतार आयकोन आनी चड आनी चड 7 जाणां जावचें मुखार आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकोन पाळचे खातीर आमचे पासत दर्यो उतरून
आमकां तो कोण हाडून दी. हिंग ही देवाची कितें खुशी कितें म्हणलें देवाचो उपादेश आमी कोणाय कडेन आतां तुमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर तुमी जोडच्या खातीर येतात दोरयो उतरोवन येतात 7 दोरयो उतरोवन येतात वय मू पण देवाचे उतार सोदच्या खातीर आमकां उतरोवन वचूंक आगी हें जिवीत जोडूंक आमकां युनिवर्सिटी वचूंक आगी तुमी पळया संवसारी जानवाय जोडच्या खातीर आतां कालें प्ले स्कूल जावन नर्सरी जावन कालें जालें आमी परत तें करूं ना आमकां प्ले स्कूलीनातलें नर्सरीनातलें UKG LKG नातलें आमची काली ಒಂದನೇ ಎರಡನೇ ಮೂರನೇ ಮಾತ್ರ ಆಸಲ್ಲೆ ಗರ पळया न्ही चिंतून पळया ह्या संवसाराच्या जन्मा खातीर तुमी कितले दीस कितलो वेळ कितलीं वर्सां कितले जागे कितल्यो कॉलेजो कितली संस्थे तुमी भोंवतात पण देवाच्या उतरा खातीर धर्मार्थ ह्या जन्मा खातीर पयशे दिवंक आहात गे खाली वेळ मात दिला जाल्यार मौन मात केलें सगळ्या काळजार मना सक्तन आत्म्यान तुवें खुशी वेल्यार जाली वय मू पळया तुका दोरयो उतरोवन वयची गरज ना म्हणटा आनी ना ताचे उतर तुजे लागींच आसा तुज्या लागींच आसा तें तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा देखून हांवें तुमकां सांगलें न्ही की 2028 हांव सावदी गेल्ल्या वेळार पवित्र पुस्तकान घेवन हांव वचूं ना देवाचे उतार काण घेवन हांव गेल्लो खंय आसले देवाचे उतार आतां जाल्यार वाचचे खातीर मात्र हांव पवित्र पुस्तक वापरता शिवाय तुमचे कडेन उलयतना हांव सोदतां गे देवाचे उतार खंय आसा म्हज्या मनांत आसा म्हज्या तोंडांत आसा म्हज्या काळजांत आसा म्हज्या जिणेंत आसा सोदून हेची गरज ना त्या घडये देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता सौम्या तुजें उतार जिवेता वाट म्हजे वस वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळटा जिवेत म्हजे सोफो म्हणजे सांगात हांगा काम करतले आतां म्हणटात कितलीं वर्सां त्या कॉलेजींत कितलीं वर्सां त्या हायस्कुलान कितलीं वर्सां इस्कालान बसून बाबा आतां खांठाळो येता खंय इस्काल म्हणटाना कॉलेज म्हणटाना ह्या टिचरीक तुबळे शिकोवन कांटाळो आयला जाय गी आतां परतून असो टिचर जावन शिकयताय की परतून तुमी वचून कॉलेजींत हायस्कुलान बसूंक तयार आसात की म्हाका धर्माक तुमी वचून बसयल्यार हांव वचून बसना तुमच्यो न्ही 16 वर्सां हांव बसलां वय मू सेमिनारींत कॉलेज मात्र न्ही थियोलॉजी म्हणून फिलॉसॉफी म्हणून रिजन्सी म्हणून नोविशेट म्हणून परती 16 वर्सां आतां कोणें म्हाका खंय फ्री एज्युकेशन दिल्यार म्हाका नाका कित्याक तूं आसा खरी जानवाय देखून ही आतां जानवाय तुवें आनी हांवें आमी आपणायचो जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाव भयण हें सगळें आटापून आसा जेजू थंय तो जावन आसा संपूर्ण तो जावन आसा परिपूर्ण तो जावन आसा परमोन्नत देवाचें उतार सांगता कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत अवस्वरी 1 आनी वळू 15 ते 20 पर्यंत Colossians chapter 1 verse 15 to 20 क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आनी ताचो वावर आतां आमकां आतां विचारया जेजू जानवान बरयल्लो की ना खंयच्या इस्काला गेल्लो खंयच्या कॉलेजीक गेल्लो खंयचो कोर्स केल्लो ताका ट्युशन कोणें दिल्लें धर्मशास्त्र ताजी जानवाय धर्मशास्त्रांतली तांणी हरियपटी देवाचें उतार दितना खंय तांणी काण दिलें धर्मशास्त्रांतलें न्ही संवसारांतलें एकच चिंता पुरो तो वाडटाना आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचो 2:50 आनी 2 लूक चॅप्टर 2 वर्स 52 तो प्रायांनी वाडलो मात्र न्ही जानवायांनी वाडलो खंय का आनी जेजू देवाक आनी मनशांक मानवल्लो ओडोल ते 2 उपादेश पाळल्यार तुमी देवाक मानवल्ले जातात मनशाक मानवल्ले जातात समजता सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान देवा समोर करतना आमी कोणाक मानवल्ले जाता आमी पेला सोय मोग ह्या समार्या घराबरी केल्या कोणाक मानवल्ले जाता जेजू देवाक आनी मनशांक मानवल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो देखून पवित्र पुस्तक आमी आयकत जानवायेन वाडटा प्रायान वाडटा वय प्राय वाडटा हांगा कितले जाण तुमी प्रायवंत आसात तुमच्या तरणाटपणार ही जानवाय आशिल्ली तुमकांच तुमी सारा तुमच्या तरणाटपणार ही जानवाय आशिल्ली कोणी दिल्ली पूण आतां आमकां प्राय वाडल्यार ही जानवाय आमी जोडटा घेना आनी कितलो वेळ कितलो काळ कितलीं वर्सां आसात आमी नेना जितले आमी आयकता वाचता समजता आनी की जानवाय वाडटा घेना पळया न्ही
देखून आतां पुरो म्हाका म्हणा नाकात, फाल्यां तुमी भावतात. देखून हांवें सांगलें जानवायाची भरती, कुरपेची भरती, मोगाची भरती, काकुळतीची भरती, बऱ्यापणाची भरती, समजणीची भरती, ही भरती बराच आहे. आता वास जेजूशान तो सुप्रतिरूप अदृश्य ದೇವಾಚೆ ಪ್ರತಿರೂಪು ದಿಶ್ಚೆ ರೂಪು ದೇವಾದೃಶ್ಯವೈಮು ದೇವರು ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು कोणाक देव देव तो देव म्हणून सांगूंक साध्यच ना. खंयचे रूपण्यान दाखोवन, इमाज दाखोवन, बॉम्बे दाखोवन, ह्या मूर्ती दाखोवन. पण एकलो आसा खऱ्या देवाचे दिश्चें रूप या प्रतिरूप. कितें वाचलें? तो सुप्रतिरूप एकलोच जेजू मात्र मनशा रुपार. तो प्रतिरूप म्हणजे दिश्चे रूप. अदृश्य देवाचे प्रतिरूप म्हळ्यार कळटा तुमकां, प्रतिबिंब म्हळ्यार कळटाय तुमकां. उदकांत तुमकां तुमी पळयल्यार उदकांत कितें दिसता तुमकां? तुमचेंच प्रतिरूप म्हळ्यार प्रतिबिंब. वय मू जेजू जावन आसा दिसानांतल्या बापाचें प्रतिरूप, दिश्चे रूप. प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये आनी तो बापातून उपजल्लो पयलो. तो आदावणी येवणी बेनाका. बापातून उपजल्लो पयलो. कितें म्हळ्यार? प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. खंयचेय रसच्या पयलें देव आसलो, देवाचो शब्द आसलो, शब्द देवाचो आसलो. वय मू जुवांस वांजेलावस्वर 1:1 आनी जेजू जावन आसा तो शब्द आयका तो देवा सवें आसलो म्हणटा. जुवांस वांजेलावस्वर 1:1 वेळा काळापूर्वी, वेळ सुरू जावचे पयलें, काळ सुरू जावचे पयलें, हे सगळो संसार रसच्या पयलें शब्द आसलो. शब्द देवा सवें आसलो. शब्द देव जावन आसलो. देखून तो प्रथम जनित रचनामध्ये म्हळ्यार अर्थ तो प्रथम जनित म्हळ्यार तो रचनामध्ये पाटये. ताचे थंय सर्गीची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानांतली सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली. ताचे थंय सगळें कोणा थंय आटपून आसा? सिंहासना ताचे थंय, स्वामित्व ताचे थंय, अधिकारी ताचे थंय, प्रभुत्व ताचे थंय. कोणा थंय? देखून सोरायांचो राय दोनयाचो दोनी खरो देव, नीज देव, किस देव संपूर्ण मुखली वळायका. सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो. आदीं तावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर. सतमान भावा, सतमान बाये, उतार आयकून हासन. रचना जावचे पयलें तो आसा, काळा वेळा पयलें तो आसा. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. पळया न्ही जुवांच्या वांजेलांत त्या वस्वार 1:3 आनी 4 सांगता सर वस्तू सर रचना ताजे तावन अस्तित्वाक आयल्यांत. कोणा तावन न्ही, संवसार कोणा तावन आयला? ताजे तावन आयला. सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, मळब, अंतराळ, आकाश कोणा तावन आयला? वास जुवांच्या वांजेला वस्वार 1:3 आनी 4. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. पळया न्ही आज कसलोच दुबा आसूं नजो. देखून हांवें तें कांतार केलां. सोमी जेजू तोस, काल आज तोस, सदां काळ तोस, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोस, काल आज तोस, सदां काळ तोस. अल्फा आनी ओमेगा तो, अल्फा आनी ओमेगा तो, आरंभ आनी अंत तो, आरंभ आनी अंत तो तोस. देखून आज देवाचे उतार अशें आयकल्ले आपण पळया न्ही तुजी म्हजी आमची कितें दिश्ट ताजेर मात कंसा जाय एकल्याचेर. तो मात्र संपूर्ण पाटये हेच्या दुसऱ्या वचपाक. तो मस्तक गुडीचे. तो मस्तक आमी सांदे. तो मस्तक हेड आमी पुराय मस्तक या कुडीचे सांदे. म्हणजे पवित्र सभेचे. पवित्र सभेचे. देखून पवित्र सभा म्हळ्यार काली बाबा अश्टानी ताच्या शिकोवण्यान सांगलां. पवित्र सभा म्हळ्यार तो चिंतालो मनशांनी केल्लो सभा म्हण न्ही. पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू समेत एकवटलेली सभा. हांवें सांगलां कोरिंथकारां पयलें पत्रा वस्वर 1:1 कोरिंथांत आसलेले पवित्र सभेक म्हणजे तें वास कोरिंथांत असलेले देवाच्या पवित्र सभेक, देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या. हांगा तुमी वाचलें तोच मस्त कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. कोण ताचे सवे पवित्र जाल्यांत तुका म्हाका आमकां मस्तक कोण? तुजो हेड कोण?
राय कोण, धनी कोण, सोमी कोण, शिक्षक कोण, रक्षक कोण, पळ्या ते आम्ही सगळे दाखवालीचे फांटे मात्र भाव बहिणीनो. आम्ही ताजे हिणांतल्यो शेळयो तो गोवळी तो दाखवाल आम्ही फांटे. आज तू कांयच ना, आता तुमकां हें समजून घेवंक कांयच व्हडली जानवायची गरज ना. देखून आमी फांटे, हांव फांटो तूं फांटो, फांट्याक फांटो, फांट्याक फांटो, फांट्याक फांटो. पूण आमी एकवटला, एकवटल्या कोण आसा जेजू सवे. आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचें. पळया न्ही गे, तोच पयल्लो जिवंत जाल्ल्या पैकी पयल्लो. तुमकां देवाच्या उतर एखादी इल्ली तरी समजून येता की ना. तो एकलो मात्र जिवंत जाला, उरले बरे विश्ववंत आसात. हांवें सांगलां तुमकां पयलें जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वोळ 13, जॉन 3:13. सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो मनशा आपोत एकलो शिवाय सर्गा कोणूच सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो, सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो मनशा आपोत जेजू एकलो शिवाय हेर कोणूच सर्गीत सोडून गेल्लो ना. हांगा कितें वाचलें तोस आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचें. देखून आज भाव सत जाणा जाया. तोमास सर्गात हांव देवला, सर्गा सोडून गेला. तोमा तुका म्हाका आमकां सर्गाक सासणाच्या जिविताक व्हरून पायता. हांवूच वाट म्हजे वेने गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी. आज स्वतांशी आसात की तुज्या म्हज्या दोळ्या मुखार कोणीय आमकां सवालां करचीच गरज ना. तुवें मानून घेतल्यार पुरो. तुमचो वाट सोम्या म्हज्या सासणाच्या जिविताची आनी मोगाचें जिवीत. तुजें व्यक्तित्व हांवें आपणायल्यार, तुजें मौन हांवें म्हजें मौन करून घेतल्यार, तुजें जिवीत हांवें म्हजें जिवीत करून घेतल्यार, म्हाका ससनाचें जिवीत वाट चलीस. देखून वडोल कितें वाचलां तें वयर कितें बरयलां तें वास. कोलोसे बरयल्या पत्रां वाच 1:15. ताजे वयर कितें बरयलां? क्रिस्ताचें व्यक्तित्व, क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तुवें आनी हांवें आपणायचें आनी तसो वावर, आनी तसो वावर आमी तुवें करीचें. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कोणा बरी जायची? जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता, जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापा विज्मिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. कसलोच दुबाव आसूं जेजू एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो देव, एकलोच म्हजो सोडवणदार. तें जिवीत आपणेया. तो वावर तुमी करूंक कशी वरा. आनी निमाणे 20वी वळ. देवाचीच कुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. पळया, ताचे थंय मात्र देवाची संपूर्णता आसा. बापाची संपूर्णता कोण्या थंय आसा? संपूर्णता, परिपूर्णता, परिपूर्णता, संपूर्णता. हांवें सांगलें उत्तम न्ही, अत्युत्तमय न्ही, सर्वोत्तमय न्ही, परमोत्तम. समजता? उत्तम तुमकां ग्रेड दितात न्ही, उत्तम उत्तम. आनी कोण A+ अत्युत्तम. आनी एक लागी A++ कितें? सर्वोत्तम. पूण सगळ्यांक ग्रेड दिवचो तो कोण? परमोत्तम. तुका ग्रेड दिजे A+ घे, B+ घे, C+ घे, या A++ घे, A++ घे. तुका म्हाका आमकां दिवचें कोणें? परमोत्तम. देखून ताका म्हणटात परमेश्वर. असोचें जाय तुजो म्हजो भावार्थ. इल्ली सयत तुज्या भावार्थान फूट येवंक नजो. जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून. आनी माने आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापीत करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. देखून आज भाव भयणी आमी राज्य जाय जे पयलें जेजूस हांवें. आमी ताजे तोंड पयस गेल्या तर, ताजी कुशी पाळूंक आमी फाटीं सरल्या तर, ताजें व्यक्तित्व आपणावंक आमी सुकल्या तर, ताणें केल्लो वावर करूंक आमी आज कितें म्हणटात ह्या संवसाराक आशेवन तो वावर करूंक आमी सुकल्या तर, आज परत देवाचें उतर आयकून ताजे बरी जावंक, ताजो व्यक्तित्व आमी आपणावंक, ताजे सारकें मौन आमचें मौन करून घेवंक. मात्र न्ही तो कितें कशी व्हरता
तेंच पाळूंक आमी कशी वरया देखून आनी सड आनी सर तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थान आमी दंडलचे नाका थीर रावया घट रावया त्या भावार्थाक साक्ष जावन जेजूक आमी धैर्यान परगट करया हिस्स करपा तुका म्हाका आमकां सर्वांक देवाची उतां सत मानून जेजूक वळख केल्ल्या आनी बापाचें प्रतिरूप जावन आमकां संवसारान समी सडवंत जावन आयिल्ल्या जेजूक आमी सदांच आमचो करून घेवंक तसो सरपदवेदार देव आमकां आदार आशिर्वाद करपा दिवं दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.